Hello everyone, welcome back to the channel. हांव समजता सगळीं बरी आसतली म्हूण आज न्हू ब्रॉकली करुया. ब्रॉकली आलो न्हू सो करुया म्हणे. आनी हांव न्हू पयलीं ती कट कोतोलें, धाकटे पीस कट कोतोलें आनी हांव हे बॉलाक घातलें. आनी हांव न्हू गरम उदक घातलें, लायटशें वम, चड सारकें गरम न्हू दिसतशें. आनी मागीर वॉश कोता हांव. ब्रॉकली आतां वॉश करून जाली. हिंगा हांवें गॅसीचेर पॅन दवरलां आनी हांवें कॅटलान दवरलें गरम केलोलें तें उदक घायलां. आनी हिंगा हांव थोडें मीठ घातलें. मीठ घालून हांव ती ब्रॉकली उकडूंक घातलें, बॉयल करूंक घातलें. हिंगा आतां हें कवर करून हांव कूक करून दवरतलें. चडूय कूक करपा ना, कूक मागीर ती मॅश जाता न्हू तेका लागून. आनी हिंगा हांवें गार्लीक घेयलां. तुमकां कितू जाय तें घेयात, एक 10 पसून घेयात तुमी गार्लिकाचे. आनी हांव स्कीन काडून हांव वॉश करतलें आनी हांव बारीक चॉप करतलें. एक सायडीन हांव चॉप कोत म्हळ्यार गार्लीक, ते सायडीन ब्रॉकली जाली. सो आतां हांव ही ब्रॉकली काडटलें. आनी हें तें उदक आहा न्हू तें ब्रॉकलीचें थोडें आहा तें, सो तें भायर मारपा ना, कित्याक दुसरे भाजये बी हांव यूज करतलें. कित्याक तेका सगलो विटामिन्स आहा तो तें उदकाक गेल न्हू आनी तें भायर मारलें जाल्यार कसलो फायदो ना. सो हांव दुसरे भाजये यूज करतलें. हिंगा हांवें पॅन दवरलां आनी हांव हिंगा घी घालतां. तुमी ऑयल पसून घालूंक जाता नाल्यार बटर पसून घालूंक जाता. हांव बटर नाल्यार चडशें हांव घी घातां. हिंगा हांवें घी घायलां आनी हांव मातशें गरम जालें म्हणटरी हांवें गार्लीक चॉप केलो तें घायलां. तें बरें भाजून घेता हांव, सॉटे कोतां बरें करून. हें गार्लीक आतां भाजून जालें न्हू. हिंगा मसालो आतां तुमकां केसो जाय तो तुमच्यान घालूंक जाता. हिंगा हांवें मसालो हांवें पयलो ब्लॅक क्रश्ड हांवें पेपर घायलां. मागीर हांवें ऑर्गेनो घायलां थोडेशें. मागीर थोडेशें हांवें चाट मसाला घायलां आनी हांवें थोडो चिली पावडर घायलां. हें हांव यूज कोतां, हे भाशेन कोतां ब्रॉकली कोत जाल्यार. तुमच्यान आनी खंयचो मसालो घालपा जाय न्हू तुमच्यान घालूंक जाता. सो आतां मातशें सॉटे कोतलें आनी मागीर हांवें बॉयल केलेली ब्रॉकली घातलें आनी बरें मिक्स करून घेतलें. कोणा लायक जाता ब्रॉकली क्युबना म्हळ्यार लायक जाता ब्रॉकली खावपाक, तो सोदिता केन्ना कोता. आतां ही ब्रॉकली जाय येयली दिसना तुमकां. सो आतां हांव गॅस ऑफ कोतलें आनी काडून दवरतलें. हिंगा आतां हांव तयार कोतां म्हगे मसाला डोसा करपाची. आनी आतां हांव हें सगलो तांदूळ जावं दाळ बी फुगोवंक घालूंक जाय न्हू. सो आतां हांव पयलो तांदूळ घातां. हिंगा आतां हांव 1.5 कप हांव इडली रायस घेतां. तो मातशें मोठो येता न्हू आनी तो सेपरेटू येता इडली रायस म्हूण. सो हांव तो यूज कोता हिंगा. हिंगा आतां हांव दुसरो रायस घेतां. 1/2 कप हांवें पोडणी बॉयल्ड रायस घेतां, पार बॉयल्ड. मातशें न्हू वायट आहा तो आनी मातशें बारीक आहा. हो तरी मेळना न्हू तुमच्यान इडली रायस पसून घेवपा जाता. हिंगा आतां हांव रायस वॉश कोतलें म्हळ्यार चड उदकान हांव वॉश करपा ना, एक 2 उदकान हांव वॉश कोतलें. आनी हांव मागीर सोक करून दवरतलें. प्रोसेस तेसो न्हू तो डोसा बी कोत जाल्यार जावं इडली कोत जाल्यार सोक करूं पोडटा. 7 to 8 hours हांव सोक करून दवरतलें. हिंगा आतां हांव मसाला डोसा बॅटर जावं इडली बॅटर जावं 7 to 8 hours वयताय सोक करपा. तेका लागून हांवें प्रोसेस सकाळ फुडें स्टार्ट केला.
हांव न्हू न्हिदो वयश न्हू होणें हांवें सोक केलो आहा न्हू तो सगलो हांव ग्रायंड कोतोलें मागीर तो बॅटर करून तुवें फर्मेंटेड करून दवरूं पोटा हिंगा हांवें रायस हांवें सोक करून दवरचोय आतां दुसरो प्रोसिजर दाळ सोक करपा जाय आनी हिंगा हांव उरत दाळ घेता होल घेयल्या 1 कप घेता हिंगा हांवें 1/4 कप हांवें चना दाळ घेयल्या आनी हे दोनी हांव दाळ्यो वॉश करपाना तितूल्यो एक 2 उदकान वॉश केल्यार पुरो कित्याक तें उदक न्हू जाय पोटा फर्मेंटेड जावपा हिंगा आतां दाळ वॉश करून जाल न्हू आतां 1 टीस्पून हांव मेथी सीड घातां आनी हांव मातशें मिक्स कोतोलें आनी हांव ही दाळ न्हू सोक करून दवरतोलें हांवें सोक करून घायलो न्हू रायस आनी दाळ हांवें सेपरेट घायलोली सो आतां ती जाली सो आतां हांव ग्रायंड कोतोलें दोनी म्हळ्यार हें उदक आहा न्हू तेज्यान हांव ग्रायंड कोतोलें हांव उदक न्हू भायर मारपाना दोनी हेजें आहाय न्हू उदक सो हांव हेज्यानू कोतोलें ग्रायंड हिंगा हांवें पोहा घेयला 1/4 कप आनी तूं उदक घातोलें आनी मातशें सोक करून दवरतोलें हिंगा आतां हांव ग्रायंड कोतलें पयलीं दाळ मागीर रायस कोतोलें आनी हेच उदकान हांव ग्रायंड कोतोलें आनी हें उदक तरी काबार जालें न्हू जाल्यार हांव बेश्टें उदक यूज कोतोलें दाळ चोय बरी ग्रायंड जाल्या सारकी बारीक जाल्या लागना बसून सारकी स्मूथ जाल्या हे भाशेन जावपा जाय सेम जारान न्हू आतां हांव रायस ग्रायंड कोतां रायस हांवें ग्रायंड केलें न्हू स्मूथ जाला चोय हे भाशेन जावपा जाय हिंगा पोहा सोक कोन्न जालो आतां हांव ग्रायंड कोतोलें आनी हांव बॅटरान घातोलें आनी न्हू पॅन मातशें ल्हान जालें तेका लागोन हांव ट्रान्सफर कोतां दुसऱ्या पॅनाक घातां हिंगा 1 टीस्पून हांव शुगर घेतां आनी हांव मिक्स कोतोलें हिंगा हांवें पयलें स्पॅच्युलर घेवन हांवें मिक्स केलोलें आतां हांव हातीन मिक्स कोतां हातीन मिक्स केल्यार न्हू मातशें बरें जाता आनी फर्मेनेट जाता हो डोसा बॅटर न्हू चडशें हांव उत्तपम काडटां आनी डोसा काडटां आतां मिक्स कोन्न जाल न्हू हातीन आतां हांव फर्मेनेट जावपा दवरतोलें आनी नेक्स्ट डे हांव अर्ली मॉर्निंग हांव करूंक घातोलें डोसा बॅटर रेडी जालो आतां बटाटो फिलींग जाय म्हाका हिंगा हांवें कुकर दवरला आनी बटाट घायलें आनी मीठ घालून हांव कूक करून दवरतोलें आतां हांव न्हू कोकोनट चटणी कोतां हिंगा हांव कोकोनट घेतां ग्रीन चिली घेतां हिंगा हांव न्हू कॅज्यू घेतां तुमकां जाय जाल्यार तुमी रोस्टेड चना घेयल्यार जाता पीस हांवें जिंजरा घेयला क्युमन सीड घेतां थोडेंशें हिंगा हांव थोडे होल ब्लॅक पेपरकॉर्न घेतां करी लिव्स घेयले हांवें दोगान हांव ग्रायंड कोतलें स्मूथ पेस्ट कोतलें
थोडे हांव मीठ घातां आनी हांव पोतून ग्रायंड कोतोलें. जायत भाशेन जायती डिफरंट कोकोनट चटणी कोताय. हांव अशें कोन्न कोतां, हांव कॅज्यू घालून कोतां. म्हाका कॅज्यू घालून न्हू कोकोनट चटणी म्हाका बरी लागोता आनी हांव मागीर फ्रिजीन दवरतलें. हिंगा हांव थोडी ऑयल घातां. हाफ टी स्पून मस्टर्ड सीड, हाफ टी स्पून उरद दाल, हाफ टी स्पून चना दाल, हाफ टी स्पून हांवें हिंग घेयला. थोडे हांवें करी लिव्स घेता. ग्रीन चिली, 3 मीडियम स्लाइस आनियन घेता. थोडे उदक घालता, मीठ घालता आनी टर्मरीक घालता. हिंगा हांव बॉयल्ड पोटेटो घालता. मातशें मॅश केलाय, चड केलें नाय. हिंगा 1 टीस्पून हांव शुगर घातां. थोडें सॉल्ट घातां. कोरिएंडर लीफ घातां. हें आतां फिलींग रेडी जालें. सो आतां हांव गॅस ऑफ कोतोलें आनी हांव एक कंटेनरांत काडटोलें. हें बॉटेटो फिलींग न्हू तुमकां कितू जाय तें न्हू एक धाकटें कांशें काडूं जाता. हांव तेशें करून कोतां. हे भाशेन हांव कोन्न दवरता न्हू आनी थोडें जाय हें न्हू तितलें हांव काटां गरम कोतां. आख्खें हांव गरम करूं वचना ना मागीर पेडे जात न्हू. आनी चोय ही चटणी चोय काल केलो ती आनी ती हांव पयलीं मिक्स कोतोलें आनी ती हांव गरम कोतोलें. हिंगा सेम डोसा बॅटर न्हू तुका कितू जाय तो तूं एक दुसरें कांशां काड. कित्याक सोगलें हितू मीठ घायनाका. तुका जाय तें मीठ न्हू डोसा सेपरेट काळो आहा न्हू तें तूं घालूं जाय. हिंगा हांवें तवा दवरलोलो तो गरम जालो आनी हांव मातशें स्प्रिंकल कोतां उदक कित्याक हांव मातशें बोर जाता. कित्याक स्प्रिंकल केलें म्हणटकीर तो टेम्परेचर मातशें देंवता आनी मागीर हांव डोसा बॅटर घायला. हिंगा हांव न्हू थोडो चिली पावडर घातां, स्प्रिंकल कोतां. म्हाका न्हू लायक जाता म्हळ्यार हें ऑप्शनल घालूंक जायो अशें म्हूण ना. मागीर न्हू हांवें घी घायल्या.
हिंगा बटेटो मिक्सर केलो न्हू तो घाता आनी चटणी घाता वयल्यान. डोसा केला इतू क्रिस्पी जाला इतू बॉल लागताला आनी गरम गरम हाच्यान आनी बॉल लागता. सो हांव तेशें करून दित तेंकां आनी हांव न्हू फिलींग कोता न्हू त्या दोना डोसा कोता दोना. सो चटणी हांव भितोरी घाता ती आनी भायल्या काश्यांक दिना तेंकां खावपाक. तशें करून दिता. ती म्हाका संवय जाली पयरचो उत्तपम केलो चोय हे बेटरा केलोलो अशें कोता बेटर. आनी तुमी जाय जाल्यार मागीर तुमी ट्राय केल्यार जाली. आनी हांव केन्ना न्हू मेंदू वडा कोतालें. सो पयलीं कोतालें आनी न्हू तें मातशें मिक्सर मातशें बरें जाय पडटाय कित्याक तें ड्राय आंटू पडटा. तूं तर पातोळ आंटिलें न्हू की जाता तेल भितर वयता डीप फ्राय कोताय न्हू तें तेल भितर वयता. सो आनी तें सगळें तेलाचें जाताय हांव मातशें एवॉयड कोता. सो हांव केन्ना कोण दाखयता तुमकां मेंदू वडा तेंय बरें लागताय म्हाका लायक जाताय जाय तें जाल म्हळ्यार हायल्यार. आनी हो बेटर आतां मगे ओलो आहा. सो आतां हांव न्हू तो फ्रिजीन दवरतलें आनी हांव तो न्हू जाय तितलो काटा मीठ घाता आनी हांव कोण खाताय आमी तशें कोन्न. मगे व्हिडिओ केश लागलो तो सांगल्यार जालो. नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटलें. बी सेफ, टेक केअर अँड लॉट्स ऑफ लव.